जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. दुसरें तुमी येता आसतना कोणाक हेरां पासत मागोवंक म्हूण आयल्यात तुमच्या सेस सांबारा घरा लागीं या कोणी पिडेंत आसात, कश्टातात, तुबळीकायेंत आसात, कांय पयशे नासतना आसात, तांचो उडास काडया. ह्या वेळार विविध आस्पत्र्यांनी आनी ICUंत आसलेल्या मनशांचो उडास काडया. आमी मागचें मागणें 7 दर्या पयस पावोवंक शकता. दुबाव नाका. आमी कोणाक उद्देशून मागता, कोणाचें मुखामोळ नियाळता, सोमी त्याच घडये त्या व्यक्तीक खंयसर आसल्यार आपडूंक शकता आनी आपूण बरें केल्लीं घडितां आसात. मागीर आमी आमच्या कुटुंबाचे सांदे कामा खातीर या शिकपा खातीर घरांतावन पयस आसात. ते खंयच्या स्थितीर आसात, कसलें कश्टाचें काम करतात. ह्या शिकाप कश्ट जातना तुरपणी डिप्रेशनाक वेतात, तांचो उडास काडया. तांचे पासून मागया. हर एकल्याकी आशा आसा कुटुंबान जिये जाय, कुटुंबा सांगाता रावा जाय. पूण आमची परिस्थिती कुटुंबाचे हालात म्हणटात. बरें जावं दीत म्हूण सांगून कुटुंबाचे सांदे पयशिल्ल्या परगांवाक वचून थळांतर जावन तांकां हांगातान उखोवन थंय व्हरून दवरलां. त्या गर्मेंत त्या हिवांत काम करनासात. एकच उद्देश, म्हज्या कुटुंबाच्या हेर सांद्यांनी संतोशान आसा जाय. एक बरें घर जाय जाय, एक पिडार जाय जाय, भुरग्यांक बरें शिकाप मेळा जाय, भुरग्यांच्या वेळार बऱ्यान काजार जाय जाय म्हूण सांगून पयशिल्ल्या गांवां वचून काम करतात. तांचो उडास काडया. तांकांय आशा ना गे, हांवें घरा कुटुंबा सांगाता आसा जाय. कांय कुटुंबा सांगाता एक मास्टेची कडी जेवन घरांत रावा जाय. पूण माथ्याक ओडल्यार पांयांक पावना म्हणल्यार तसल्या उद्देशान पयस आसा जाल्यार तांचो आमी उडासकान मागचो आमचो कायदो. आनी तसल्या सांद्या विशांत कुटुंबाच्या सांद्यांनी भुरग्यां कडेन ह्या वडिलां कडेन बरें उलोवंक जाय. तांचे कश्ट, खंत, बेजाराय ती भुरग्यांक कळय जाय. ती थंय पांटे कातरन भिंडिल्ल्या मनशां बरी जाल्यांत, वाली बरी जाल्यांत, हें उडास दवरया. आयचो दीस सक्कड क्वायरिस्तां पासत, गावप्यां पासत मागचो दीस जाल्यार सगळ्यांचो उडास काडया. आमच्या हर एकल्याच्या फिरगजेंत क्वायराचे सांदे आमी बरें करून गायन करूंक, सक्रामेंताच्या आचरणा वेळार तातूंत बरें करून भाग घेवंक आमकां आदार दितात. तांचो वेळ पिरगजे पासत दितात. केदळा आपयल्यारय ते तयार आसतात. सांगतच मागया त्या कावाराच्या संध्यांनी
नव्या सांद्यांक ताळे पारकून तांकांय लागीं हाडूंक, तांकांय माईक दिवन एक वेळ येतलो आतां आसची कोयराचे सांदे ती प्राय जातली. तवळ नव्या सांद्यांनी सोम्याक हरसूंक, बरेंकर सक्रामेताच्या आचारान जावंक, बरेंकर आराधन करूंक, लोकांक कुमो करूंक नवी नवी मनशां जाय. तांकां उत्तेजन दिवंक जाय, तांकां मुखार हाडूंक जाय. आनी आमी सवकास आतां आसल्यांनी फाटल्यान रावन तांकां पाटी सांगता विशेश सावन मागया आमी कोणाक बरो ताळो आसा, ताळो दिल्ल्या देवाक तो दाळो आमी फाटी दिवंक आसा. चड आनी चड जाणांनी बरें मोन दाखोवन कोयरान सांदे जावंक. चड म्युजिशनां पासत मागया. म्युजीक आमची काळजां देवा थंय उबारूंक आदार दिता. चड म्युजीक प्ले करतल्यांनी देवाच्या मानाक आनी महिमेक ती सर्व उपकरणां वापरूंक. तसरी कृपा देवान दिवंकी मागया. आनी ह्या पवित्र तळा पासत मागया हांगासर वावर दिवच्या याजकां पासत प्रादी पासत मागया आमी. हांगा विविध रितींनी सेवा दिवच्या वॉलिंटियर्स पासत मागया.